पारंपरिक गोंयांत एक धडाडेचो असो मिनिस्टर जे मेळ्ळा भितर एक फायटर तशेंच आमचे रुपेश नायक जिल्हा पंचायत मेंबर सेकंड टायम परत ह्या जाले ते तसोच आमचो महादेव खांडेकर आमचो स्नेही पयले पासून सुरवाती पासूनच्या काळा पासून आमचे संबंध असे मेळ्ळाले आसा म्हणजे वायस प्रेसिडेंट ज्ञानेश्वर नायक आनंद नायक सगळे कमिटी आमची सेंट्रल कमिटी जे आमचे संतोष वळवयकर मागीर विनोद सावंत रमेश पार्सेकर असे वेगवेगळे सगळे आहा सगळ्यांची नांव घेवंक शकना आनी बाकीचे सगळे आहा ते आनी आयज जमल्यात मिडिया जे पायलट संघटना जे कितें करता आनी ते आम जनते पर्यंत पावयता सगळे प्रत्येक जे कितें करता तेंचे सगळ्यांक पयलीं हांव वेलकम करता देव बरें करूं म्हणटा दोनूय वांगडा करता तर आयज 40वा वर्धापन दीन आमी असो हें केला की तुमकां सगळ्यांक खबर आहा मोबायल ऑन केलो की पयलीं येता 2 गज दोरी मातशें गज दोरी हे गेल्या 8-9 म्हयने पासून आमकां पडलां येवन ते अशें तेतूंतसून सुद्दां आमकां सेफ रावपाक जाय आमी सेफ रावन आमची फॅमिली फुडें व्हरपाक जाय समाज आमचा बरो राखपाक जाय त्या खातीर आमी फक्त एक नॉमिनल जे जे स्पेशल कार्यकर्ते जे वर्कर आहा गोंया भितर जे स्पेशल कार्यकर्ते जे हार्ड वर्क करतात तांकांच फक्त एक आमी आपयले हांगा फक्त एक मेसेज वचपाक जे कितें सगळ्यांक आपयता हो हॉल असो पावना असल्या हॉलान जायना पूण हे फक्त नॉमिनल करपाक जाय वर्धापन दीन करपाक जाय म्हणून एक हें केल्लो आसा तर आयज हांव चड उलोवचो ना उलोवपी आहा पळय ते सगळे हे घ्या पूण एकूच सांगता पायलट संघटना गेल्या 40 वर्सां पासून जे काम करता ते फक्त एकूच उद्देश धरून समाजा खातीर जे प्रत्येकाचे जे मनीस जल्माक येता तेजे कितें कर्तव्य समाजा प्रती कितें करपाक जाय ही भावना आमी सुरवाती पासून धरल्या आनी ती भावना फुडें व्हरपाक म्हणून आमचें ब्रीद वाक्य एकमेकाक सहाय्य करूं अवघे धरूं सुपन पूण विचार घेवन हांव गेली 40 वर्सां पासून हे कार्य चालू दवरलां यथाशक्ती आनी ती हांवें धरूंक ना फक्त समाजान म्हाका साथ दिल्ली आसा आनी काही लोक आमचे जे कार्य करतात त्या लोकांनी फक्त पाठिंबो दिवन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतात आता ही संघटना हांव चलयना संघटना चलयता जनता आनी आमचे जे हितचिंतक वेलविशर जे आहा पळय ती सोयीनाथ जे आमी काडटा वर्साक सोयीनाथ काडटा त्या सोयीनाथचे कितें एडवर्टायजमेंट येता तेतूंतसून आमी वेगवेगळे कितें उपक्रम राबयतात ते भितरल्यान राबयतात आनी अशें काही आमचे हितचिंतक आहा ते वर्साक ते 12 वर्सभर म्हणजे प्रत्येक वर्साक आमी 2-3 आठवडे सुद्दां एक काम करता आमचे सगळे लोक अशे पूण काही लोक अशे आसा आमचे आहा पळय आमचो आमी एक पॉम्पलेट काडटा पॉम्पलेट एडवर्टायजमेंटाक ते अपील काडटा आनी ते अपील घेवन ते प्रत्येक ह्या आपापले ते इलेक्शन मनीस थंय वयता आनी ते दोन लेगीत एक बिंदास येयले तुमी हांसोन तेंचें स्वागत करता आनी जे कितें यथाशक्ती आमी चड हें करिना अपेक्षा दवरिना पूण काही लोक अशे आहा की म्हणजे 5शांक सुरू जाता आनी ती 40 वरां पर्यंत पावता अशे काही लोक आहा
मास्क ही करता म्हणजे अशें जे आहा भितरले आहा पळय तांकां बसलेले आहा तेतून एक आमचो मायकल बाब अशें खूब नांव घेना फक्त हांगा बसला म्हणून अशें खूब अशें आहा ते कितलेशेच आहा तर ही संघटना चलयता ते चलयता हांव फक्त एक निमित्त मदीं मिडल मॅन कसो आणि कार्य जे समाजा खातीर जे कार्य फुडें व्हरता ते तशेंच फुडें वयता आमचें एकूच जे समाजा खातीर आतां म्हजो हेणी सांगलें आमच्या माजी सेक्रेटरी आमचो नरसिंह नायक तें सांगलें HIV एड्स रक्तदान शिबीर एक्सिडेंट अवेअरनेस प्रोग्राम मागीर नेत्र चिकित्सा म्हणजे हे दोळ्यांचे जे आहा पळय ते वेगवेगळे जे आहा पळय जे कितें करूंक शकतात करपाक ते समाजा भितर जर कितें प्रत्येक मनीस आपल्या थोड्याक ना थोडें योगदान दिवन कॉन्ट्रिब्युशन दिवन जाल्यार समाज जागृती जाता आतां प्रत्येक जाण सगळे समाजाक जावं करूंक शकना पूण एकट्याकच चालू करीत जाल्यार ते सगळे पावता एकट्याक दोगा कडेन 5 जाण 25 जाण अशें वयता आनी हे जे कार्य आहा तें चालू करपाक लागून आमच्या संघटनेचो तो विचार आहा तो कंटिन्यू चालू आसता आतां त्याच बरोबर दुसरी कितें पायलटांचे जे प्रश्न खूब आसा खूब प्रश्न आसा आनी सुरवातेच्या काळा पासून एक प्रश्न आमी लावून धरलेले मागीर ज्या वेळार पळय मागीर जेन्ना मुख्यमंत्री आमचे मनोहरभाई पर्रीकर मुख्यमंत्री जालो 2001 जालो तेन्ना पासून ते प्रश्न दवरल्या सरकारा कडेन आनी तो फॉलो करीत आसता चालू आसा भितर कांयशें जाल्यार कांयशें जाल्लें आसा कांय बंद पडलेलें आसा एक म्हणजे भितर बऱ्यान बरी आमची स्कीम पायलटां गांवांत केल्ली एक म्हणजे पयलीं 2003 सबसिडी स्कीम पायलट रिक्षा आनी टॅक्सी एलो कॅब टॅक्सी कित्याक हो जो सेल्फ एम्प्लॉयज एक फॅमिली चलोवपी मनीस जी आहा पळय एलो कॅब 2 व्हिलर 3 व्हिलर 4 व्हिलर जी आहा रिप्लेसमेंट स्कीम केल्ली ती चालू आसली गेल्या आतां 2-2.5 वर्सां आमची स्कीम बंद जाल्ली आसा दुसरी पायलटांक लागून स्कीम केली स्पेशल 50 वर्सां जाल्ल्या पायलटांक एकदम तो जाम जाल्लो आसता जर्जर जाल्लो आसता आनी ताका आतां पयलींची तुजी भाडी ना आनी तूं फूल टायम कामूय करूंक शकना तुवें ताका लागून तेन्ना आमी स्कीम करून घेतलेली मंथली फायनान्स असिस्टंट म्हणजे मासीक अर्थ सहाय्य ताका ती 2000 रुपया मेळटाली ही स्कीम गेल्या बंद जाली आनी आतां तर कोविडान गेल्या मार्चाचें जें चालू जालां तेन्नाच्यान पायलट जो आहा तो सामको दुरूच गेला म्हणजे पायलटाक लागीं कोण येवपाकूच सोदना अशें ताका लागून खुबशे पायलटांचे जे प्रश्न आहा ते प्रलंबीत आसा म्हणजे पेंडींग आसा चालू आसा ते आनी खूब प्रश्न आहा ते प्रश्न आयज सगळे आहा ते सीएमान दिल्ले आसा त्या वेळा भाई पासून ते आतां आमचे जे सीएम आहा तेंच्या दिल्ले आसा डिस्कशन जाल्ले गेल्या म्हयन्यात गेल्या 15 एप्रिल आमची एक मिटींग जाल्या तेतून सुद्दां सीएमान आश्वासन दिलां तुजे जे कितें प्रश्न आहा ते आपूण पयलीं हें घेता कित्याक हे आतां तें जाल्ल्या कारणान आश्वासन दिलां म्हाका आनी एक मिटींग जाली मिटींगान मागीर तो मायनींग हेची मागीर जाल्ली मिटींग ते मागीर मातशें हें जालें आनी मागीर प्रेस कॉन्फरन्स आपली म्हणून ताका व्हिडिओ कॉन्फरन्सान ती मिटींग हें केली अशी हें केली आनी तें आश्वासन जालें जातलें म्हाका गॅरंटी आहा आतां जें आमचें सरकार आहा पळय सरकार ते फुडले जे पायलट जे कितें पायलट प्रश्न आसा ते रिक्षाकारांचो आसा रिक्षाकार आनी पायलटांची जॉयंट स्कीम केल्ली आमी तेजी मंथली फायनान्स असिस्टंट आनी सद्या तर तेजी खरीच गरज आहा आतां आमच्या मिनिस्टर ती फुडें वचपाचो असो प्रयत्न करता असो कित्याक आमी कितलेंय जरी केलें तरी आमी जे आहा सगळ्यो आमी फुडें वचून डायरेक्ट हें करूंक शकना तसो आमचो मागीर बारीक गरजे सगळे हेका लागून काम करता आनी तेजी जी काम करपाची ती स्टायल आसा जी आसा पयलीं समजून घेवपाचें समजून घेवप तेजे कडेन हें करून आनी मागीर कशें फॉलो करप हें तेजे कडसून थोडें तें हांव मेळोंक ना असो पूण तें वाचून तुजें पळोवन जें कितें आसा पळय पेपराचेर वाचता आनी रेडिओ वाचता तेतून म्हाका फिडबॅक म्हाका येता सगळें तें घेवन हांवें हें केल्लें आसा आनी गॅरंटी आहा तें आतां फुडलें जें आहा पळय तें तुमचें आहा तें पायलटां भावाचें सगळें जें योग्य तें मार्गी लागतलें तर आयज सांगपाचो उद्देश एकूच आयज कोविडाक लागून जें कितें आतां दुसरें तरेन परत आनी कोवीड येयला आफ्रिकेच्यान ब्रिटनाक करतो ट्रेनान तुमचो गोंयांचो पावपाची शक्यता आसा पूण आमी जाता इतले प्रिकॉशन जें घेतलां सुरवातेच्या काळार पायलटांनी कमीत कमी म्हयनो 1.5 म्हयनो घरांत बसून काडलेले आनी तेन्ना पायलट तेन्ना त्या वेळार सुरवातेच्या वेळार जेन्ना पळय लॉकडावन जालें चडशे लोक आपल्या गांवांक गेले आनी पायलट आपल्या घरांत बसून रावले ते जे कामगार आसले कामगारांक स्पेशल पॅकेज डिक्लेअर जालें मेळ्ळें थोड्यांक मेळूंक ना तें जालें आनी तेन्ना पायलटूय रावले अशें सामकें आतां पायलट हो गोंयांत देशांत पयलो मोटरसायकल पायलट वेवसाय देशांत पयलो आसल्या कारणान ताका कितें तें स्पेशल पॅकेज मेळटलें हे आशेर रावले आनी ते सदांच गोश्यान म्हाका फोन करीत आसले भाई आमचें पॅकेज केन्ना येतलें आमचें पॅकेज केन्ना येतलें येतला की ना येतला जाल्यार खंय पावलो अशें वेगवेगळे विचार करीत आसले पूण ते आमचे प्रश्न उतरां मेळटलीं कित्याक आमचे कडेन कांय जातलें पूण जें कितें आमच्या सरकारान सुरवातेच्या काळा पासून जे कोविडाक लागून जे प्रिकॉशन घेतलां लोकांक जे बऱ्यान बरी हें दिली ट्रिटमेंट दिल्ली पयलीं तांकां फ्री झोनान दिल्लें मागीर थोड्या दिसांनी मागीर
बरें दोन गेले ते गेले तितून काही भितर आमचो दोश आसतलो आमच्या तितून चुकलां आसता पूण पायलट जो सुरवातेपासून एंड पर्यंत एक सुद्धा पायलट जो कोविडान टच जावना अशें आमी प्रिकॉशन घेतलें ताका त्या इंट्रक्शन कशें दिलें आमी पायलटांक दिल्लें अशें की जो हें आहा पळय शक्य शक्य जाता पळय तितलें आमी प्रिकॉशन घेवया आनी सामकें हें करुया एक सांगपाचो म्हाका हें दिसता एक सुद्धा पायलट आमचो कोविडान टच जावंक ना हें जें आहा पळय तें आनी जावचें न्हू तशें म्हणून आमी प्रत्येकान जें आहा पळय कसलें सामने कसलें जरी संकट आयिल्लें मात करपाक पायलट जो सक्षम आसा पूण सद्या जालां कितें सद्या तो परवलंबी जाल्लो आसा कित्याक पायलट तेजे फाटल्यान कोण बसपाक सोदना आनी दुसरो बसपाक म्हणजे कितें जालां एका प्रत्येक आपले जीव दिता आनी जे कोण लोक येता ते आपापली वाहनां म्हणजे बायक घेवन येता आपले फोर व्हिकल घेवन येता कित्याक आनी ते आपापलें हें करता पूण पायलटान बिजनस आमकां डावन जाल्लो आसा तरी पूण तितको धरलेले आसा तर आतां हांव चड उलय नासतना तुमकां सगळ्यांक बरें करून म्हणटा आतां हो प्रोग्राम आमकां शॉर्ट करपाक जाय कित्याक आयज सांगपाचो म्हणजे आज मायकल बाब जो हांगा येयला म्हाका दिसना आनी कोण मिनिस्टर हांगा पावतलो कित्याक आयज तेका जर इतलें जालां आयज तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एक सरपंच जे आहा पळय तो राती तेचेर एक्सपायर जाल्लो आसा आनी तेका लागून वेळार आतां तेका वचपाक जाय फेडरला वचपाक जाय तरी सुद्दां तो हांगा पावलो म्हणजे तेचे भितर ती एक बारीक लोकां पळय एक दिला उतर आनी तें पाळप हेजो पाळपाचें आसलें जाल्यार कसल्यान कशें वेळार वेळ करता येता म्हणून प्रोग्राम आमकां आहा पळय तेका लागून मातसो बेगीन घेवपाक जाय तसोच आयज एक सांगपाचो उद्देश आयज आमी गार्बेज मिनिस्टर म्हणून हें करता आनी गार्बेज एक वर्कर जे आहा पळय आमचो कलेक्शन करता आमच्या तोंडाक तेका आमी सत्कार कायदे केल्लो की मिनिस्टर आसल्या तेजे खातीर सत्कार जावचो तो वांगडा गेले 8 वर्सां सावन चोडणाक एकटो गार्बेज कलेक्ट करता ताका गेल्यार नो मेळटा एकटो आतां पंचायत कितको पावता कितें जाता आमी नगो पूण काम बरें करता आनी म्हणून तो सत्कार घेतलो पूण तेजो मावसो काल फातोडे 3 पिड्यार जालो म्हणून म्हणजे अशी एक वेगवेगळे काही काही गोश्ट बरें घेवन येता काही एक वेगळे गोश्टी घडून येता तरी सुद्दां आमी आमचे फुडें जें कितें आहा पळय आनी पायलटान जें आहा पळय जें कितें नांव दवरलां अजून पर्यंत दवरलां तें नांव फुडें व्हरतले बरें करतले आनी एक आमचो एक मागणी शेड्यूल आमची जी शेड्यूल स्टेट आसा ती खूब वर्सां पासून मागणी आहा आनी एक गोंयांत दुसरी 2 नंबर हेचे पयलीं एकट्यान जिल्हा पंचायती मेंबर करून घेतली पयली न्ही आनी दुसरी जी पायलटाक स्टेट मेळोवन दिल्या ती मायकल बाबून कालांक तशेंच आहा पळय ते काही गोश्टी आसा पळय त्यो गोश्टी त्याच्या मनशांतल्यान घडपाच्यो आसता म्हणून तो योगा येता पळय तो सारको येता आनी तो वेळ जर थोडो मेळ्ळो ते काम खूब करतलो अशी आशा दवरया आनी देव बरें करूं देव बरें करूं नानू गावडे माशेर वेदांत नानू गावडे माशेर खर कश्टान शिकपून आपल्या भवितव्य घडोवपाक फुडें येता शिक्षणा बरोबरच समीळ घुमट वाजोवपाक हर्षा मंगलदास केरकार रायमडगाव हर्षा मंगलदास केरकार जे बरे करून सतीश प्रकाश नाईक पोलीस कॉन्स्टेबल ट्रॅफिक सरपंच व्हीआयपी खातीर
पत्रकार आमचे महादेव खांडेकर. तसेच आता हांव मागता रुपेश नायक संघटनेच्या वर्धापन दिनाच्या 40व्या वर्धापन दिनाच्या निमित्तान आमच्या मदीं हांगासर उपस्थित असलेले आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर बाब मायकल लोबो, संघटनेचे अध्यक्ष बाब सुरेश ठाकूर, तरुण भारतचे चीफ रिपोर्टर माझे फ्रेंड बाब खांडेकर बाब, संघटनेचे उपाध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी तसेच इतर सगळे पदाधिकारी, पत्रकार बंधू आणि आज ज्यांचो सत्कार जालो ते सत्कार मूर्ती आणि माझे भावांनो आणि भयणींनो, आज हांगासर ह्या 40व्या वर्धापन दिनाक हांव सगळ्यांत पयलीं अभिनंदन करता ते आमचे सुरेश भाई त्यांचे आणि त्यांच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे, कारण हांव खूब वर्सां जालीं पळयता पेपरांचेर दर वर्सा ते कार्यक्रम घडोवन हाडटात. कसलोय कार्यक्रम घडोवन हाडप ही सादी गजाल नासता आणि तेतल्या तेतून जेन्ना आर्थीक चणचण आसता, आर्थीक डिफिकल्टीज आसता तेन्ना तो कार्यक्रम इतल्याच मोठ्या प्रमाणात घडोवन हाडप हे खूब मोठें काम आसा आणि ताका लागून हांव संघटनेचे अध्यक्ष, सगळे पदाधिकारी आणि तुम्ही सगळे जे समोर बसलेले आसा आमचे मोटरसायकल बांधव पायलट त्यांचे सगळ्यांचेच अभिनंदन करता. गोंयांत आमी पळयता की कितलीशींच वर्सां जालीं फाटली म्हाजें शिक्षण पणजेच जाल्लें आणि हांव पळयतालो की प्रत्येक नाक्यार मोटरसायकल पायलट आसताले पयलीं. जेन्ना हांव स्कुलान आसलो, शाळेन आसलो पणजे, तेन्ना प्रत्येक नाक्यार पळयतालो की मोटरसायकल पायलट आसले. चर्ची कडेन पणजे म्हाका दिसता समोरूच आमची चर्च आसा, थंय सादारण कमीच कमी म्हाका दिसता 25-30 मोटरसायकल पायलट आपली मोटरसायकल घेवन रेडी रावताले आनी त्या टायमार तांकां भाडीय बरी मेळटाली. अशें नॅशनल थिएटर आसा आनी खुबशे नाके अशे आसा सम्राट थिएटरा कडेन मोटरसायकल पायलट रावताले आनी तांकां बरी भाडी मेळटाली. पूण आयज तशी परिस्थिती ना. आयज वेगवेगळ्या कारणांक लागून हो मोटरसायकल पायलटींचो जो वेवसाय आसा खूब डिफिकल्टीन आसा आणि आज हांगासर आमच्या मदीं मिनिस्टर बाब आसा, मायकल लोबो बाब आसा, तशेंच गोंयचे मुख्यमंत्री आसा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत. ह्या सगळ्यांनी यांच्यांनी त्यांच्या जे डिफिकल्टीज आसा त्यांच्यांनी ऑलरेडी आमकां सांगलेले आसा अध्यक्षान कितें डिफिकल्टीज येता तांकां ती. तेंची ज्यो डिफिकल्टीज आसा त्यो सोडयतले अशें म्हाका दिसता, सोडोवपाचो प्रयत्न करतले. आनी हो पायलट वेवसाय जो ते आसा ते आमचे मोटरसायकल पायलट बाब सगळे कितलीशींच वर्सां जालीं आमी पळयता की प्रामाणीकपणान हो वेवसाय करता. केन्ना खंयच्याच पायलटाचेर कोणी केन्ना कसले आरोप करूंक ना. आनी हो प्रामाणीकपणान तुमी असोच दवरा
आणि प्रामाणिकपणाच्यानूच मनीस वयर सरता. आमी खुबशे उदाहरणां पळयल्लीं आसा. मोटरसायकल पायलट म्हणजे मोटरसायकल चलोवन सुद्दां खुबशे आमचे पायलट बाब वयर सरलेले आसा. हांव जाणा परवरीनूय अशें आसा आमचे म्हणजे पिरान गांवांनूय आसा आनी थोडे बाबडे अजून कश्ट करतात. हे प्रामाणिकपणा तुमी केन्नाच सोडूं नाका. ह्या प्रामाणिकपणाचे तुमकां केन्ना ना केन्ना म्हणजे तुमचे फुडले भुरग्यांक तुमकां सगळ्यांक केन्ना ना केन्ना तेजे फळ हें मेळटलें इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुमचे अशें एक सुंदर असो दीस ज्या दिसा आमचे पायलट भाव आपलो वर्धापन दिन साजरो करतात. 40वो वर्धापन दिन साजरो करतात आनी त्या क्षणाक आज आमच्या मदीं आसा गोंयाचे एक डायनामीक मंत्री, स्वच्छ गोंय खात्याचे मंत्री अशें म्हटलें जाल्यार तें चुकीचें ठरचें. आनी तेंच्या संदर्भात एक वेगळ्या आदारान सगळे जाण तेंच्या कडेन पळयतात. आज पायलट संघटनेचे अध्यक्ष ठाकूर तांणी आपले अनेक गोष्टी तांच्या समोर मांडलेल्यो आसात. पायलट हो वेवसाय अत्यंत जुन्या काळापासून चाललेलो गोंयचो मोठो वेवसाय हो. पण तो वेवसाय एक सुरवातीच्या काळात हो वेवसाय एक ठरावीक मर्यादे पुरतो बरो दिसतालो. पण आज जर पळोवंक वचात जाल्यार हो वेवसाय करणारे लोक जे आसात, आमचे पायलट बांधव जे आसात ते आपलो दीस कसो धुकलता, आपल्या कुटुंबाचो चरितार्थ कसो चलयता आनी ह्या म्हारगायेच्या टायमार म्हणा किंवा धकाधकीच्या टायमार दीस काडप कठीण अशा टायमार ते आपलो वेवसाय कसो सांबाळटा, आपलो चरितार्थ कसो चलयता हो मोठो प्रश्न आसा. पण तरी सुद्दां तेंच्यांनी ह्या वेवसायांची विश्वासार्हता जपलेली आसा पळय ती प्रचंड मोठी विश्वासार्हता आसा. आज पायलट म्हणून ते मुद्दाम केन्नाय पळयात पायलटाच्या फाटल्यान बसतात, बिंदासपणान बायलां बसतात, चलयो बसतात, सगळे लोक बिंदासपणान बसतात कारण तेच्या फाटल्यान एक मोठी विश्वासार्हता आसा. आमचे समाजातलो एक मोठो घटक तो जो घटक ह्या वेवसायान आज आपलो चरितार्थ सांबाळटात. आज राज्यात आर्थीक मंदी आसा म्हणजे दुसरी गोष्ट इंडस्ट्रियल सेक्टर काबार जाल्लें आसा, पर्यटन आसूं सगळ्या गोष्टींचेर कांय मर्यादा आयिल्ल्यो आसा. आनी अशा टायमार आर्थीक चणचणीच्या टायमार हो वेवसाय कसो चलोवप किंवा ह्या वेवसायातून आपलो चरितार्थ कसो चलोवप हो खूब मोठो विशय आसा. राज्य सरकारा कडेन अनेक प्रकारचे तेंच्यो मागण्यो आसात आनी ताचो पाठपुरावो ते करतात. आज एक डायनामीक मंत्री हांगासर आसात आनी ते बारीक घटकां कडेन बारीक नदरेन पळयतात. त्यामुळे तेंच्यो जितक्यो म्हणून कितें मागण्यो आसात पायलटांच्यो त्यो ताचेर बारकायेन विचार करून जाका प्रायोरिटी दिवंक जाय अशा प्रकारच्यो ज्यो कांय प्रायोरिटीच्यो मागण्यो आसा पळय ते फुडें व्हरतले आनी ह्या बांदवांक मदत करतले असो विश्वास म्हाका दिसता. पायलट वेवसाय करता आसतना अनेक अडचणी असतात. सरकारी पगारदार जे नोकरदार असतात जे सरकारी पगार घेतात किंवा बाकीचे प्रायव्हेट सेक्टरात काम करतात पगार घेतात त्यांना सुद्धा आपला महिना चलयत असताना बऱ्याच फावटी अनेक अडचणी येतात. पण पायलट बांधव आसा त्यांना भुरग्यांचे शिक्षण आसा, भुरग्यांचो फ्युचर आसा, आपले कौटुंबिक चरितार्थ कसो चलतलो ह्याची चिंता आसा. त्यामुळे त्या ह्या हेतून सगळी कशी कसरत करतात ते सांगप कठीण आसा. पण तरी सुद्धा त्या व्यवसायाकडे चिकटून राहून 40वा वर्धापन दीस ते आज साजरो करतात ही खूप कौतुकाची गजाल आसा. येत्या काळात त्यांच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळचें, त्यांच्या कुटुंबाची प्रगती जी आसा ती बऱ्या पद्धतीन जावची आनी हे ज्यो कांय गोष्टी आसा त्यो तेंच्या पासून पयस वयच्यो, ज्यो अडचणीच्यो गोष्टी आसा तांकां बरो फ्युचर मेळचो. हाका लागून सरकारानूय तेंचे कडेन विशेष बारकायेन लक्ष दिवचें आनी तेंचो फ्युचर आसा तो बऱ्या पद्धतीन घडोवचो आनी पायलट बांधवांनी अशाच पद्धतीन आपली विश्वासार्हता जपची, व्यवस्थित सचोटी प्रामाणिकपणा हे सगळें दवरचें आनी आपलो वेवसाय फुडें व्हरचो. त्यांच्या सगळ्या भविष्यातील सगळ्या भविष्य काळात पासून हांव शुभेच्छा व्यक्त करतो. माझी दोन मोटरसायकल पायलट असोसिएशन ऑफ गोवा यांचो 40वा वर्धापन दीस 40 ग्लोरियस इयर्स कंप्लीट केल्या नंतर म्हाका दिसता गोंयान कितलेशेच अशे मोटरसायकल पायलट आसतले तेंचे भुरगे तेणी जे जोडले पायलटाचो बिझनेस करून सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करून ते
म्हाका दिसता तेंचे भुरग्यांचो फ्युचर आयज बरो व्हडलो जाल्लो आहा. खऱ्यांनीच खोशी भोगता म्हाका की ही संघटना बाब ठाकूर, सगळे बाब आनंद नायक आनी बाकीचे सगळे तेजे वांगडी हिंगासर फुडें व्हरतात आनी सगळे गोंयचे पायलट तांकां फॉलो करतात. हिंगासर माचेर आशिल्ले आमचे इश्ट रुपेश बाब आनी आमचो चीफ रिपोर्टर ऑफ तरुण भारत मांडेकर, ताचें नांव मातशें चुकान उगडास केन्ना येना, सॉरी, बट आय नो हिम फॉर मॅनी इयर्स आनी बरें काम करतात आनी आय विश हिम ऑल द बेस्ट. खोशी भोगता म्हाका ह्या प्रोग्रामाक स्पेशली आयज आमचो इश्ट काल सांजचो तो हार्ट अटॅक येवन आमकां सोडून गेलो. बरो व्हडलो सोशल वर्कर, 30 वर्सां जाली सोशल वर्क करून, 30 वर्सां जाली सरपंच म्हणून वेर्ला काणका गांवान आसा. खूब बारीक समाजाच्या लोकांक दिता आमकां, आमी जिखोन येता. एक सगळ्यांक आमचे कडसून एक आशा आसता की हो मनीस आमच्या खातीर कितें तरी करपाक जाय. आनी हांव बारीकसून पळयता, म्हाका उगडास येता बाब मनोहर पर्रीकर जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसलो तेन्ना हांव तेजी भाशणां आयकतालो आनी आयकतना तो सदांच गोंयच्या सगळ्या बारीक समाजाच्या लोकांक, बारीक घटकांक हे एवरी भाशणान तो तेंचो उल्लेख करतालो की आमी ह्या लोकांक पळोवपाक जाय, आमी ह्या लोकांची कामां करपाक जाय, आमी ह्या लोकांक फुडें व्हरपाक जाय, आमी ह्या लोकांक तेंच्या भुरग्यांक जे शिक्षण घेता तांकां बरें जॉब दिवपाक आमी वावुरपाक जाय, तांकां खंय तरी कोण बिझनस घालता तांकां आमी हेल्प करपाक जाय. म्हाका दिसता कितली वर्सां जालीं आतां आमी खाली उलयता, थोडी कामां जाता, थोडी कामां फाटीं उरता. बाब ठाकुरान आयज म्हटलेलें आहा की आमची कामां थोडी उरल्या म्हणून. म्हाका अशें दिसून येता की तुमची कामां उरोवपूच उपकारना, कित्याक दिस इज अ व्हेरी युनीक मोड ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन. ट्रान्सपोर्ट सेक्टरान आख्खे इंडियेक वेगवेगळे घटक आसात. कोण आहा टॅक्सी, ब्लॅक एंड येलो टॅक्सी, ट्युरिस्ट टॅक्सी, 3 व्हिलर रिक्षा, सायकल रिक्षा म्हणून आमी दिल्लीक पयला, दिल्ली भायर पयल्या. तेचे भायर आमी कितलेशेच आनी टेम्पो, रिक्षा, जो पॅसेंजर आनी तेचे भायर गुड्स कॅरियर, ट्रक वाले, वेगवेगळे मोड्स ऑफ ट्रान्सपोर्ट पयल्या. आनी दिस इज व्हेरी युनीक ओन्ली इन गोवा. आमच्या गोंयानूच असलो हो एक ट्रान्सपोर्ट सेक्टर आसा जिंगा मोटरसायकल पायलट आपल्या एक पॅसेंजराक घेवन व्हरोन घरा पावयता आनी व्हेरी व्हेरी नॉमिनल प्रायस. उमके किलोमीटर गेलो जाल्यार तो 30 रुपया, 40 रुपया, 50 रुपया, 80 रुपया घेता. तो थिंगासून खाली येता परतून आपल्या स्टँडाचेर. आनी खंय तरी म्हाका दिसता आमी फाटीं उरलेले आहात तांकां समजपाक, कित्याक हो ट्रान्सपोर्ट सेक्टर तेणीच चालू केला, सरकारान चालू करूंक ना. आनी हो सरकारान फायनली नोटिफाय केलो, कितलीच वर्सां जालीं. हांव आतां बाब ठाकुरा कडेन उलयतालो की आमी जे कलांगुटान जे स्टँड घातला, शेड घातल्या आनी स्टँड जे नोटिफायड केल्ले आहा त्या जाग्यार बरी शेड घातल्या, असले तूं शेडी गोंयभर घाल म्हणून. आनी शेडी घालतना खंय खंय नोटिफाय जाल्या थिंगा खाली एक लेटर दिवपाचें म्युनिसिपालिटीक की आमी शेड घालता. हांव ताका आयजूच सांगता की हांव तुका 10 शेडी घालून दिता. 10 शेडी थिंगा आमचे मोटरसायकल पायलट थिंगा रावतले, म्हणजे तांकां वत लागचें ना. थिंगा बरी शेड करून सारकी भायर वचून पाकाडी घालया ताका, पावसानूय तांकां त्रास जावचे ना. आनी ती शेड सारकी मोटरसायकल पायलट सारकी हे बीन घालून म्हणजे गोंयचो ताका लूक,
गोवन जो कल्चराचो लूक जो आहा तेका फ्रील बीन घालून सारकी सुंदर पट्टी घालून बरी करूया. म्हाका दिसता हे आख्खे गोंयभर करपाचें आहा. पयले सद्याक हांव इमिडिएटली फाल्यांच्यान एक हे 3 दीस वचोनी भरपूर ट्रॅफिक येयल्लें आहा गोंयांत. 1 तारखे नंतर तेणें म्हाका 10 शेडी दाखोवनी. हांव म्हाजो कॉन्ट्रॅक्टरूय घेवन येता, दाखयताना तो म्हापशा आनी पणजे ताबडतोब स्टार्ट करूया. डिले आनी करूया नाका, ह्यो शेडी ताबडतोब स्टार्ट करूया. म्हाका दिसता तुमची जी डिमांड आहा की 2000 रुपया तुमकां 2010 सालान चालू जाल्ले, जे कोणाक 50 वर्सां जाता कंप्लीट, तेका हे पयशे तेजे अकाउंटान ऑटोमॅटिकली येताले. जे भाशेन आमचे दयानंद सोशल सिक्युरिटी स्कीम जी आहा 60 वर्साचे दादल्याक आनी बायलेक जाल्या उपरांत सिनियर सिटीजन पेन्शन जे येता ते भाशेन तुमकां आनी खऱ्यांनीच हे येवपाक जाय. कित्याक हो युनीक ट्रान्सपोर्टेशन सेक्टर हो आख्खे इंडियेक खंयसरूच ना, आमच्या गोंयानूच आसा. आनी जे भुरगे आपल्या पायार उबे रावंक सोदता, खंय तरी थोडे पयशे घेवन बापाय कडले वो आपूण काम करून वो थोडो लोन घेवन आपूण ही मोटरसायकल एक हाडटा, आपले एक फॅमिली म्हणजे दिस इज द 4 मेंबर जाल्यार ही 5वी मेंबर, म्हणजे ही मोटरसायकल 5वो आपले घरचे 5th मेंबर म्हणून हाडटा आनी तो ती चलयता, तेजे थोडे पयशे जोडटा, बँकानूय घालता आनी आपलो घरूय चलयता. म्हाका दिसता तुमकां खऱ्यांनीच रिस्पेक्ट, हायेस्ट रिस्पेक्ट आमी दिवपाक जाय. आनी हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन बसतलो आनी तुमचो उल्लेख करतलो आनी ते कामूय करून दितलो, ही तुमकां गॅरंटी दिता. 2000 जे बंद जाल्या हे परतून चालू करपाक इमिडिएटली जो नेक्स्ट मीटिंग माझी सीएमा कडेन आसतलो तो येस म्हणसर हांव थिंगाच बसून रावतलो आनी 100% तुमकां करून दितलो. हे इतलें हांव सांगता. तेचे भायर तुम्ही जे मोटरसायकल पायलट आहात, तुमकां जो तर चुकोन कॅटरेक्ट जो तर जायत कोणाक जो तर आहे ओल्ड एजीन पासून आसा 60 वर्सां 70 वर्सां जाल्यार तेचे ऑपरेशनूय तुमकां, कित्याक आमचे ते दयानंद सोशल सिक्युरिटी स्किमाचे अंडर ते कार्ड आहा तेजेर ते ऑपरेशन मेळना प्रायव्हेट हॉस्पिटलान. तुमकां जो तर अशें ऑपरेशन करपाक जाय फ्री ऑफ कॉस्ट, तुमचे लेटर घेवन या, तुमचे संघटनेचे लेटर घेवन या आमचे बाब ठाकुरा कडेन. हे तुमकांच न्हू, आख्खे गोंयभर जितके पायलट आहा तांकां जो तर अशें ऑपरेशन करपाक जाय दोळ्याचें, आमचे कडेन एक ट्रस्ट आहा. हे ट्रस्टांतसून आमी खऱ्यांनीच जे हे आहा म्हणजे सर्वसामान्य मनीस जे म्हणटा आमी, जे खऱ्यांनीच अशें जे समाजा खातीर बरें काम करतात आनी तांकां आमी मदत करपाक जाय, तांकां आमी फ्री ऑपरेशनां करून दितात. विजन केअर हॉस्पिटलान तुमी ही नांवां आमच्या ऑफिसान हाडीत त्याच दिसा आमी लेटर दितात, दुसरे फावटी येवपाची गरज ना. तर तूं कोण फोंड्यासून येतलो आमच्या ऑफिसान आपले आधार कार्ड घेवन आनी तुमचे लेटर घेवन आपूण मोटरसायकल पायलट म्हणून एक ड्रायव्हिंग लायसन्साची झेरॉक्स कॉपी आनी आमच्या ऑफिसान येतलो आनी तेका आमी म्हणटले ना तूं 2 दिसांनी यो 3 दिसांनी यो, तशें ना. तुम्ही फोन मारून येवपाचो, त्याच दिसा आमी लेटर दिता तुमकां विजन केअर आनी तुमी वचोन त्या हितून हॉस्पिटलान तुमचे ऑपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट करचें. सेकंडली तुमची भुरगीं जो तर कोण शिक्षण करता आनी शिक्षणाक खंय तरी फाटीं उरता पयशांक लागून, ती फी फारीक करूंक जाय उमके कॉलेजीची, ती 40,000 आहा वर्साक वा 60,000 आहा वर्साक वा 1,00,000 वर्साक आहा. तुम्ही आमचे कडेन लेटर करा आमच्या ऑफिसार येवन. शिक्षणाक हांव पर्सनली म्हाज्या बिझनसांतसून हेल्प करता भुरग्यांक, कित्याक एक टायमार जेन्ना हांव शिक्षण करतालो तेन्ना हांव कामूय करतालो आनी शिक्षण म्हाका फुडें करतना म्हाका त्रास जाल्ले आनी त्रास अशें जाल्ले की काम करूं काय शिक्षण करूं अशें जालें आनी म्हाजें ग्रॅज्युएशन उरलें. तशें हांव सदांच चिंतता की भुरगीं जेन्ना शिक्षण करता तांकां अनइंटरप्टेड आमी तेंको दिवपाक जाय. अनइंटरप्टेड म्हणजे कितें, तेणी हांवें चिंतून पळयना की आवय बापूय खंयसून पयशे हाडटले, आमकां त्रास जाता, आमी बरें आपूण सेकंड इयर सोडटा, आपूण थर्ड इयर सोडटा, अशें जावंक जायना. त्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक जर तर अशें शिक्षणाक पयशे जाय, पण इंजिनियरींग करता, इंजिनियरिंगाची फी वर्साक म्हाका दिसता अशी 70,000 रुपीज आसता.
70-80,000 रुपीज आसता ती पासून फी आमकां जाता तितली आमी फारीक करतले अप टू 50,000 पासून तुम्ही तांकां हाडा तुमच्या भुरग्यांक घेवन या आमच्या ऑफिसान रजिस्टर करा तांकां एवरी इयर फी दिवपाचें काम आमी करता इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता आनी एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांव की तुमी रावले आनी म्हाजे 2 उतरां आयकली जी कामां तुमची आसतली तुमचीच न्हू म्हाका दिसता वेगवेगळे सेक्टरांनी कामां पेंडींग आसा आमचे गोंयचे लोक जे आपले पांयांचेर उबे रावूंक सोदता वा रावल्ले आहा तेंचे वेगवेगळे इश्यूज पेंडींग आसा सरकारा कडेन तुमचो एक आहा 2,000चो इश्यू तुमचे वेगवेगळे आनी कितें तरी आसतले आमचो ट्युरिस्ट टॅक्सीचो इश्यू आहा ब्लॅक एंड येलोय टॅक्सी आनी ट्युरिस्ट टॅक्सी तेंचो इश्यू आहा तेंचे मोदेकातूच कोण तरी येता आनी तेंचे बिझनस घेवन वयता हे म्हाका दिसता जाग्यार घालपाक जाय कित्याक आमी जो तर गोंय गोंयकाराचें म्हणटा गोंय आमच्या लोकांचें म्हणटा जाल्यार आमी आमच्या लोकांचे वांगडा उबे रावपाक जाय आनी तांकां मदत करपाक जाय हे इतलें सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर म्हणटा नवे वर्स जे येता तुमचें बरें जावचें तुमचे फॅमिलीचें बरें जावचें आनी सगळीं तुमचे घरांत जितकी कामां आहा तितली बरे भशेन जावची थँक्यू देव बरें करूं दुसरा तुम्ही